मला तू पणजे पोलीस स्टेशन आलो, किती इश्यू झाला आहे? हा, मी आता घराकडे नसलो, माझ्या बापूल भावचे चेडू कामाचे घरा वयताले आज हाफ डे म्हणून. पणजे पणजे सोटी आणि म्हापसा वयताले. सो तो जो मोयांचो ब्रिज आहा पळय तो थिंगा सोट्या एकलो त्याला फॉलो करपाक लागलो. फॉलो करपाक लागलो तेणे येना आपणाचे चलोन बस स्टँडाचेर वयता अप टू सेंट्रल लायब्ररी कडेन लेगून फुडें फुडें येता फुडें आनी कॉमेंट पास करता. तर काढला तेणे विचारले रावले आनी इयर हे घातलेले तेणे इयरबड्स काढले आनी कितें आलां कितें हिंदीन उलयलें तेका तितली हिंदी समजना ना हिंदीन कितें उलयलें तेन्ना आपण म्हणूंक लागले तूं आपणाक फॉलो कित्याक करता आनी कितें सांगूंक लागलो आनी मागीर म्हणूंक लागलो आपण पळय आपणाचे हेचेर आपणाची हें सोड तूं वाट सोड आनी वस तूं हिंचो आपण पुलिसीक कंप्लेन कर जे पायक कंप्लेन कर म्हणूंक लागलो पळय. आनी तर मागीर ते भिले थिंगा भिले आनी दोन लोक आसलो त्याच्या फुड्यान वचून रावले आनी मागीर म्हाका कॉल केलो. म्हाका कॉल करता सांग म्हणलें थिंगाच राव तूं हालो नाकाय तेंचे आनी ताका पळय खंयच्यान वयता थिंगाच आहा ऑपोजीट आहा मागीर ताणें म्हाका विडियो धाडलो तेचो तर क्लीप धाडले क्लीप धाडटच हांवें काडलें आनी पियाक फोन मारलो पणजे पियान रोकडोच फोन घेतलो विदीन ताणें ह्यो 10 मिनटां भितर थिंगा वेहिकल धाडली रॉबर्ट धाडलो आनी ताका उखलून हाडलो त्या टायमाचेर उखलून हाडलो पळय तेन्ना हांवें पावलो थिंगा आनी येयले आतां आमी कंप्लेन दिल्ले पळय हें आतां दीस उजवाडे अपय हो हय हेका तर सुरक्षा ना फिमेल लेडिजांक जाल्यार कितें जावपाचें आनी तो जाल्यार वयलो बायलो बायलो हय आनी टायट आहा टायट आहा हय कमेंट पास करतालो कमेंट पास करतालो आनी ताका फाटल्यान वचून सो आतां पुलिसान कितें अरेस्ट केलो हय पुलिसान आतां डिटेन केलो अरेस्ट केला पळय तो हें नको पूण हांव एक वालोर दिता जो आमचो पणजे पियाक तेणें विदीन नो टायम तेणें एक आयज ते बिजी बिजी आहा तसो बिजी आहा म्हणून हेचेर आमचे गणेशाचें हें चलता पूण विदीन नो टायम तेणें त्या एरियान सुट्यान ताका धरून हाडलो.